सान लॉरेन्स बाजिलिका आत्तूर पवित्र थळाचें आसरेच्या सांताचें लॉरेसाचें फेस्त येते त्या आगोस्ताच्या एका तारखे सावन 9 तारखे पर्यंत हांगासर नोवेनां आसतलीं. फेस्ताक तयाराय जावन ही नोवेनां चलतालीं. आगोस्ताची 1 तारीख बाजिलिकाच्या 8व्या वर्साचो समर्पणाचो परगटणेचो दीस. त्या दीस बावटो उबारून नोवेनाक चालन दिता उडपी दियेसीचो चान्सलर भोव मानादीक दोतोर रोशन डिसोजा. 9 जावन 15 मिनटांनी आराधन, स्तुती होगडाप. 11 जावन 15 मिनटांनी मिसाचें बलिदान, नोवेन, पिडेस्तां खातीर मागणें आनी 12:30 वरांचेर जेवण आसतलें. अशें हर एक दीस 9 वरांचेर तेर्स, 9 जावन 15 मिनटांनी स्तुती होगडाप, आराधन, 11 जावन 15 मिनटांनी मिसाचें बलिदान, 12:30 वरां जेवण आसा. आयताराचो दिसा 10 वरां जर 10 वरांचेर तेर्स, 10 जावन 15 मिनटांनी मिसाचें बलिदान, उपरांत सक्रामेंताचें आराधन, ताचे उपरांत 12:30 वरांचेर जेवण आसतलें. अशें मोगाचे भाव भयणीनो, आगोस्ताच्या 1 तारखे जावन 9 तारखे पर्यंत हर एका दिसा हांगासर नोवेन आसतलें. ब्रेस्तारा बरीच हरसेंच्या बरी 9 वरार तेर्स, 9 जावन 15 मिनटांनी आर्गां, स्तुती होगडाप, मिसाचें बलिदान, नोवेन, जेवण. अशें 10 तारखेर आमच्या मोगाच्या आसरेच्या सांताचें लॉरेसाचें तारीखेचें फेस्त. सकाळीं 6:30 वरार सदांचें मीस आसतलें. 8 वरांचेर एक फेस्ताचें मीस, 10 वरांचेर मानाचे वाती वांटूंक, 10:30 वरांचेर संभ्रमीक मिसाचें बलिदान. उडपी दियेसीचो धर्माध्यक्ष अदीक मानादीक दोतोर जेराल्ड आयजक लोबो भेटयतलो. उपरांत हजर आशिल्ल्या हर एका लोकांक 12:30 वरांचेर जेवण आसतलें. फेस्ता दीस सांजेर 4 वरांचेर आनी एकय मीस आसतलें. अशें फेस्ता दीस सकाळीं 8 वरांचेर, 10:30 वरांचेर आनी सांजेर 4 वरांचेर मिसां आसतलीं. मोगाच्या भाव भयणीनो, मागण्याचें हें वरास. देखून पिलिपी घरां बरयल्या त्या पत्रांत अध्याय 4 ओळ 7 आमी वाचता, तुमचे हर एक गरज मागण्या मुखांतर म्हाका कळीत करा. देखून ह्या वर्साचो संदेश, सांत लोरेसाच्या कतकतीत मागण्यान आमचे कंत हुस्को देवाचेर सोडया म्हणलो ध्येय संदेश घेवन ह्या फेस्ताचें परबेचो मिसाचें बलिदान आनी नवेन चलता. देखून तुमकां सोमेस्तान वत्तायचें आपोवणें दिता. जुलायच्या 30 आनी 1 तारखेर हांगासर वरवीचो पुरशांव आसा. द्वारांत आमच्या इगर्जेच्या मुखल्या दरवाट्या जावन हांगासर वरवीचो मोटवो पुरशांव, कित्याक हांगासर 9 दीस जेवण आसा. देखून फेस्ता दिसा संभ्रमीक जेवण आसा. देखून जेवणा बाबती सांगाता आमी हाण्ण देवाक भेटयल्ल्या ते वरवीं सांगाता जेवचे मारिफात तुमकां अवकाश आसा वरवीं दिवंक. तुमची ते सवां, आर्गां मिसां पिरजेंत मुडदोमू सांत लोरेसाच्या मानाक भेटोवच्या मरिफात, ह्या संभ्रमीक फेस्ताच्या मिसाच्या बलिदानाक वांटो घेवच्या मरिफात देवाची काकूल मागून आमची हर एक गरज आनी आमची मागणी, आमच्या काळजा मनाची मागणी सान लोरेसा मरिफात देवाक भेटोवच्या मरिफात, अजपाच्या सांता लोरेसा मरिफात आशिर्वादां, बेसांवां देवा मरिफात आमी मागून घेवया. तुमकां हर एकल्यांक नोवेनाच्या मिसाक आनी तशेंच फेस्ताच्या मिसाक हांव भरपूर येवकार मागता. देव बरें करूं.